देव बरो दिसtiu तुमकां सुमेस्तांक आम्ही जायते पटी ऐकाला आणि नियमशास्त्रांनी बरोवन आसा. तुझ्या पेल्याचो मोग कर आणि तुझ्या दुस्मनाचो द्वेष कर म्हणून. जायत्या धर्मांनी तेंच शिकयतात पूण जेजू क्रिस्त आमकां शिकयता. तो म्हणटा हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आणि तुमकां दग दितेल्यां पासत मागा म्हणटा. वय कित्या पासत कित्याक म्हळ्यार बापान आम्हा सर्वांचो मोग केला. आम्ही दुस्मान जावन आसल्या पण दुस्मान जाल्ल्या आमकां बापान इतलो मोग केला की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिला. कित्याक म्हळ्यार आमी कोणेय नास जावन नजो बगर सस्नीक जिवीत ताचे थंय बाबाट दवरल्या हर एकल्यांनी सस्नीक जिवीत जोडिचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसली आनी ताणें दुस्मानाचो मोग करून दाखयला. आनी हांव आनी तूं तो दुस्मान जावन आसा. पातका वरवीं दुस्मान आमी जाल्या देवाचे दुस्मान आमी जाल्या रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी तें वाचता भाव भयणीनो. आनी दुस्मान जाल्ल्या आमकां सोडयलां जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान संदान केलां. आमकां ताणें इश्ट म्हूण आपयलां. वय देव बऱ्यांचेर कोट्यांचेर पावस वतशें करता, सूर्य उदेशें करता आनी सगळ्यांक बऱ्या रितीन एकाच रितीन पळयता आनी आमकां जेजू उलो मारता जसो तुमचो बाप सर्व बरो तशें तुमी सर्व बरीं जायचे. वय आमकां दुस्मानाचो मोग केला बापान आमचो मोग केला आनी दुस्मान जाल्ले आमकां संदान केलां. तर भाव भयणीनो ह्या संवसारांत आमकां कोणी दुस्मान आसात काय? खंडीत जर तर जेजू क्रिस्ताक आमी मानून घेतला जाल्यार सोडवणदार म्हणून बाबार्थ ताचे थंय दवरला जाल्यार आमकां कोणीय दुस्मान आसूंक साध्यच ना. कित्याक बाप हर एकल्यांचो मोग केल्ल्या बरें आमकांय हर एकल्यांचो मोग करूंक साध्य आसा भाव भयणीनो. देखूनच बापान जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरल्या हर एकल्याक तें उदार देणें दिला. पवित्र आत्मो दिला आणि तो पवित्र आत्मो इतलेंच करता आमच्या काळजांनी दाराळ रितीन देवाचो मोग वता अशें करता आनी तो मोग आमकां कोणायचो द्वेश करूंक सोडिना बगर हर एकल्यांचो मोग करूंक आमकां उलो दिता. आज भाव भयणीनो क्रिस्तांव जिणें जावन आसा मोगाचें जिणें कित्याक देव मोग आनी मोग सदैव जावन आसा आनी मोग देवातावनूच जाता आनी तो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ रितीन देवान ओतला आनी त्या मोगांत जियोंक आम्हा सर्वांक आपोण दिला आनी म्हाका आनी तुका विंचून काडला ह्या मोगान जिवन जेजू क्रिस्ताचें सारकें प्रतिरूप आमचें थंय येवंक. वय आज जेजू क्रिस्त जावन आसा मोगाचें तें प्रतिरूप त्या क्रुसार ताणें मोग करून दाखयला आनी तो कुरीस जावन आसा मोगाचो संकेत. मोग थंयसर दिसता थंयसर कितेंच अपेक्षा ना, थंयसर बाडाय ना, थंयसर कितेंच दुस्मानकाय ना, राग ना, कितेंच ना. आपणाचें म्हणलें कितेंच ना बगर हेरांक दिवचें जावन आसा. जर तर हो मोग दैवीक मोग म्हज्या काळजांत वाळटा जाल्यार खंडीत म्हाकाय हेरांचो मोग करूंक जाता. आमेन.